15 लाख लोकांची फकाणां करतात तुम्ही. 15 लाख जे गोंयची रांकेत जनता प्रश्न आसा क्रमांक एक. तांकां स्पीकर granted sir, घेतात. उत्तर जे दिला पळय हाजेर. हो प्रश्न आहा तो 16 आमदारांचो न्ही, न्हू 40 आमदारांचो न्ही. हो आहा तो गोंयची जनते. आयज आमी गेले उत्तर अनेक दियात. फावटी क्षुल्लक विशयाचेर टायम वाया सभागृहाच्या वयता तो पटलाचेर पळयतात. दवरला त्या प्रमाणे. क्षुल्लक विशयाचेर हांगा ते उलयतात. स्पीकर माननीय सर, विरोधी पक्षनेते, अनेक फावटी पळयल्ले आसा. एडजर्नमेंट मोशन काल दिल्लो आसा. तुम्ही आता परत एकदा हावजाचो time वेळ वाया तुम्ही घालयता. कसो हेज्या पयलीं वाया गेल्लो आसा, आमी पळयल्लो आसा. Yesterday is gone, yesterday is gone, yesterday. अरे, तुवें आयज दिवंक जाय आसलो न्हय? There is no We want question hour. उलयता, हें काय ना. हो पळय, उलयता, हें काय We ना. want हो, question hour. मुख्यमंत्री, तुम्ही उत्तर दियात. आसतलो. हो हो पळय सपोर्ट. We want question hour. कळटा आयज. आयज जायना कितें तें कळटा. पळय होतो, हो पळय. We want question hour. कळटा कोण आहा, सामील कोण आहा ते कळटात. सामील कोण आहा ते कळटात. We want question hour. कोण आहा ते कळटा. पळय उलयतात हे जे पळय, माफिया माननीय आसा ते विरोधी पक्षनेते. protect कोण करतो कळटा. प्रोटेक्ट कोण करतो कळटा. आणि हे 17 ट्रक गेले. हाजेर हाजेर पयलीं उलोवप जावपा जाय, speaker sir. We want question 15 hour. लाखां लोकांच्या विचारला. हेल्थाचो प्रश्न. आन्सर दिले ताका माननीय मुख्यमंत्री. आयकूंक येना. 2:30 पर्यंत करून उडय सर. हो प्रश्न आमच्या 16 आमदारांचो न्ही, 40 आमदारांचोय न्ही. We want question hour. 40 आमदारांनी सपोर्ट करपाक जाय आशिल्लो. विरोधी पक्षनेते, बेश्टो हें करनात. चुकीचें सांगू नाका. आज बेश्टो इशू करना आमी. चुकीचें सांगू नाका. आमी 22 वयल्यान, 22 परत वयल्यान एकदा house मानून disturb घेतलें. करता. आमी हाऊस बेश्टे हें करनात. I am on my feet. Sit down, sit down, all of you, sit down. We want question hour. तुम्ही बसून घेयात. We want question hour. Wrong कित्याक? माननीय मंत्री, माननीय मंत्री, बसून घेयात. We want question hour. आमी मानून घेतो रॉंग कितें केलें. आमी मानून घेतो रॉंग कितें केलें. सभागृहात सभागृहाचे आम्ही मानून कामकाज घेतले. दनपारा 2:30 पर्यंत तहकूब करता. शो दाखोवप. सभागृहाचे कामकाज दनपारा 2:30 पर्यंत. आज प्रायव्हेट मेंबर डे पयलोच रेजोल्युशन म्हजे आसा, पूण तरी प्रायव्हेट देखून- मेंबर डे आसा, let them allow. Strongly recommend तरी देखून हांव government तुमची to make विनंती immediate करता की arrangements to तुम्ही upgrade the हाजेर पयलीं status काम of the करा. primary health फॉर्मेलिन sector बंद करा काय म्हणणार. हाजेर उलोवप मान्य पयलीं जाती जावनी. उलयात. to community health center as it is having असो सिरियस विशय तुम्ही as it is having Divert around करू शकना. 50,000 to serious issue. 60,000 Only population. the business. Only the business. Support करूंक जाय आशिल्लो. तर हो प्रश्न फक्त विरोधी पक्षाचा अशें हांव न्ही. रिक्वेस्ट करता की बाबा ऑनरेबल 40 मिनिस्टरान आमदारांक संबंद हाजेर दिवंक लक्ष जाय घालचें आशिल्ली. म्हणून. तुम्ही एकूच बसात, विनंती आसा तुम्ही बसात. हेल्थ मिनिस्टराक, तुमचे डेप्युटी स्पीकर जर if is upgrading Sanquelim PHC करता ते सारखे करता अशें कम्युनिटी हेल्थ सेंटर. इन्फ्रास्ट्रक्चर फॅसिलिटी या सभागृहाचे कामकाज पयली हांव सोमार दीस 11:30 पर्यंत तहकूब करता. ब्रेस्तारचो स्थगन प्रस्ताव काल भायर पडलो. विरोधकांकडच्यान नवो कांय येवंक ना. हांवें स्पिकरा कडेन हे केली, चवकशी केली. There was no motion today. The noise was being made on yesterday's event. That is not the rule of the house. Yesterday's motion has been already decided by speaker. The issue is over. If they wanted something, they should have moved motion today. Today there was no motion, so this noise was only for purpose of taking a cheap publicity, because Monday we are answering the full question. And as far as fish is concerned, fish has been banned yesterday. Adjournment notice तेंच्यांनी suspension of the question hours कर म्हणून सांगूंक नाशिल्लें. तेंचें एडजर्नमेंट मोशन आशिल्लो. सो हांवें तांकां कंटिन्युअसली परतूय सांगलेलें तेन्नाय बी, कितें म्हणून तर हांव 12:30 प्रश्नोत्तराचो तास सोंपल्या उपरांत तुमचो कॉलिंग एटेन्शन जें आसा तें घेता म्हणून. आनी प्रश्नोत्तराचो तास सोंपना फुडें हांव घेवपाचोय आशिल्लो, बट तेंच्यांनी परत दोनदां हावजाक डिस्टर्ब केल्ल्या कारणान हांवें आसा तसो रुटीन प्रोसिजर हो सुरू केलो. वायट दिसता कित्याक तर ज्या मोठ्या उमेदीन आमदार विधानसभेची तयारी करता, क्वेश्चन्स घालता की जनतेचे प्रश्न टेबलार येवचे म्हणून आनी ताका मंत्र्या कडून उत्तरां मेळची म्हणून, ती संदी गेली, 2 दीस वडगेली गेली. आमकां मान्य आसा की जो स्थगनपाचो विशय जेणे हाडलेलो आसा हो व्हेरी इम्पॉर्टंट ज्वलंत प्रश्न आसा. 40 आमदारां पुरतो न्हय, सबंद गोंयचो आसा म्हणून. पण गोंयचे मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकर हेंच्यांनी 15 दिसाची बंदी ऑलरेडी ह्या मासळीचेर, जी मासळी भायरसून आयात केली वयता, तेची ऑलरेडी बंदी काल पासून घातलेली आसा. म्हणजे विशय जो घेवपाचो आशिल्लो कितें formalin on fish, we are also as MLAs concern. Only Congress are concern, BJP is not concern. We are also as MLAs were concerned. I moved a calling attention before them. Mine came there for discussion. They should have taken a discussion आनी खंय तरी assurance should have taken. काल बोवाळ केलो, आजूय तेच केले. आज परतून adjournment of motion under the rule says that you have to give fresh adjournment motion if they want to do today. रस्त्या कुशीक फळां भाजयो विकतल्यांक उखलपी फॉर्मेलिनाचेर खंय जाप काडिनात. आज हो फक्त 16 आमदार आनी 40 आमदार, 40 आमदारांनी हांकां सहमती दिवपाक जाय आशिल्ली हाजेर डिस्कस करपाक. आनी शेवटी हे नदरे हाडून दिवपाचो प्रयत्न केलो ते आयकना म्हणून की आमी जेन्ना रस्त्यान जेन्ना केळी किंवा आंबी घेवन लोक बसतात आनी विकतात तेजे केमिकल आहा म्हणून लोकांक हें करतात, पेपराचे मोठे मोठे येतात, तांकां एरेस्ट करतात, एफआयआर लॉन्च जाता. पूण हे 17 ट्रक जे पयर तुमी हें केल्या त्या 17 ट्रकांचे मागीर खंय गेले ते कांय पत्तोच ना, कांय कळ्ळेंच ना. हे नदरे हाडून हेची चर्चा जावनी म्हणून. लुईजीन म्हणटा सरकार फिश माफियांक सांबाळूंक पेटला. To produce this 117.9 thousand metric tons, and we are not allowed even to sell in the wholesale market. The wholesale market is taken away by somebody from Mangalore, along with 4 or 5 fellows. And this mafia is controlling the wholesale market. This mafia doesn't allow anybody, any trawler owner, anybody from Goa to come and sell there. I have seen with my own eyes. I have gone there around 11 o'clock, 12 o'clock in the wholesale market in Margao. Around 10, 20 trucks come there and they block the way. No single Goan fisherman is allowed to come with his produce. And if they come, they send them away. And government is supporting it. Bureau report, Prudent.